नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. ग्रामसभेत दिल्ल्या उतराक सरपंच गेली नेगार. तिडकल्ल्या बायलांनी काढलो उपसरपंचाच्या घोवाक घाम. पोलीस बंदोबस्तांत पळपाची पाळी. सरवणच्यो बायलो जाल्यो दुर्गा. कमी वापरात तेल, गॅस, पेट्रोल. पीएम मोदीचें भारतीयांक आवाहन. सीएम सावंतान मारलो पीएमच्या आव्हानाक पाळो दिवपाचो उलो. 4 महिने जाले बादे कोरगांवच्या नळांतल्यान येना उदक. मात चुकनासतना धाडटात बिलां. PWDने केल्या लोकांकडेन फाट. बायलांनी उक्तायली खंत. आणि आता खबरो विस्तारान. सरवण कारापूरच्या लोकां मदीं अन्याया विरोधात कितली खतखत आसा त्याची प्रचिती उपसरपंचाच्या घोवाक येयली. तूं 10 वर्सां उपरांत मरतली मगे अशें जिका सीएमान सांगलें ते जाणटेलेन मिडिया मुखार पुराय सिस्टमूच खोणून काडली. पळयात पुराय बातमी. म्हाका 10 वर्सां सुद्दां हांव काडची ना. हांव 10 वर्सां सुद्दां काडची ना. 10 वर्सां सुद्दां काडची 10 वर्सां ही आतां जगतली. आमी आतां मरतली. तूं आमील घालता नगे? आमील जेयना तूं? आमी सगळ्यां जेयता. मागीर आमील जेयता आनी 20 वर्सां तेल तूं 10 वर्सांनी मरतली आमी. हें ताणी केलें. पूण आमी ताका म्हाका कांय म्हणना. कित्याक म्हणना? मात तरी मनशाची मर्यादा दवरूंक जायी. जाय आवय आपूय जाणटो आसता. जाणटो सगळीं जाता न्हू. तेन्ना मात तरी मर्यादा. तुजो बापूय म्हणचे म्हाजोय बी तो बापूय. तुजो बापूय म्हणचे तो म्हाजोय बी बापूय. अशें म्हण आमी चिंतता. आमी अशीं लोकांक घुशाना दिना. कित्याक बरें न्हू तें. आमच्या आवय आपान आमकां तसली देख दिवंक ना. आनी आमकां तुमी लोजा पोजा आमचो व्हरता आनी नाशनल रय आमी पाकोट रय आमी सगळे आमी रय. तो लोजा व्हरता आनी तुमी दिल्लीकारांक दिताय. हय दिल्लीकारांक दिताय. मात तुमकां शेरमो दिसलो ना ह्या सरपंचांक आनी ह्या हांकां मातूय शेरमो दिसलो ना दिवंक? मातूय शेरमो दिसलो ना काय म्हणटा? आमचो गरीबाचो व्हरता आनी तुमी दिल्लीकारांक दिता. कित्याक खा? म्हत्व तुमी खा. म्हत्व खातले कांयच खातले. तुमकां बी तें मेळटलें. मेळ्ळ्या शिवाय रावचें ना. सरवण कारापूरच्या लोकांचे रौद्र रूप आनीक एक फावट लोकांक पळोवपाक मेळ्ळें. सांगला तर तुम्ही सांगता का? तू सांग. आम्ही त्याला किती सांगले तुझ्या बायले घाट हांगा सायड मार. तू चल बायलेक घेऊन सांग. आम्ही ताका अडवून ना. आमकां हे खबर ना. इतले पुलीस हांगा सर कितें सोशल वर्कर तो म्हाका खबर कारापूरच्या गोंयांतले सगळ्यात व्हडले अशा हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा ह्या हावसिंग प्रकल्पाक गांवांत खर विरोध चल्ला. फाटले ग्रामसभेत लोधा प्रकल्पाक स्टॉप वर्क ऑर्डर आणि शो कॉज नोटीस धाडची असो ग्रामसभेत ठराव घेतलो. नोटीसो धाडटा अशें ग्रामसभेक सांगूनय उपरांत सरपंच उपसरपंचान भटो आपल्यो वाटो केले. नोटीसो धाडल्योच नात. लोक तिडकल्यात. उपसरपंचाचो घोव आपले काम घेऊन पंचायतीत येयल्लो त्या वेळार बायलांनी दुर्गेचे रूप धारण केले आणि शेवटाक पुलीस आफून
पोलीस बंदोबस्तात बायलांच्या हातांतल्यान सही सलामत सुटून वचपाची पाळी उपसरपंचाच्या घोवाचेर येयली. फाल्यासून हांगाच रावतली ताका कशी बायले घालायचे वचोन दिवची ना आमी हांगा बसून रावतली. तो सायन किती फटींग म्हणा उलयता फटींग उलयता. आता एका घेतली खंय तेजी बाय बरी ना तेजी बाय का लग्नाक गेल्या का परिणाम ना करता थंय परिणाम करता बायल तेजी बरी ना परिणाम कशी करता बरी ना ती ऑन द वे आसा आता त्या आम्ही कशी सोडची ना सायन आम्ही हाडूंक बायले आम्ही हांगाच न्हिदून रावतली आम्ही हांगाच रावतली सायन केल्याशिवाय हिंगाच रावतली. हांगा रावतली ताका भायरूच कसो स्वतात पळयतात आमी. पुलीस येयला आमगे. पुलीस येयले आता ताका हाडून पुलिसांक हाडून ताका वचोन पुलिसांक तेणी काय पुलिसांक आपयला तेजे भायल्याक हाडूनी गेल्या एका विकाक सांगलें आमकां तेणी सेक्रेटरीच्या फुड्यान ती सायन मारतली लग्नासून येतली आनी सायन मारतली. ओके आतां तो सांगता 8 दीस त्या उपरांत ना. हांव शुक्रार आमी दोगांय 2-3 फावटी हांगा येवन गेल्यार कोणूच नासलो पंचायतीन तेन्ना सायनी बी जाल्ल्यो इन्कमाचेर. आनी आतां तो सांगता आपली बायल डेली येवन वयताली तुमी खंय आसली आमकां विचारता. परतून म्हणपा लागलो आतां एकाक येतली ती थंयसर रावा तुमी एकाक येतली. परतून आतां सांगता तो ना ती येवची ना ऑन द वे आसा ती खंय तरी गेल्या. म्हणजे कसली फटी सायनी कोण मारतालो कोण मारतालो इन्कमीचे सायनी मारतालो कोण ऑन द वे आसा म्हणजे खंय तरी आसा न्हू ती आतां खूप कितें आठवड जाला हितूनसून जाल्यार आतां सायनी कोण मारता तुम्ही व्हरोन घरा व्हरोन सायनी मारून हाडटाली तिच्या कडसून ती हांगा येवपाची गरजूच येवची ना न्हू. आमी थंय बसो सध्या ऍक्टिंग सरपंच तिच्या आमकां स्वता सेक्रेटरीन सांगलें की तिका चार्ज आसा तिने सायन मारूंकूच जाय म्हणून अशें उलयन तिणी सांगलें. आनी तो सांगता की फाल्यां सेक्रेटरीचे पूण सेक्रेटरी फाल्यां येतलोच मागीर कितें गॅरंटी आसा आमकां सेक्रेटरीचेर विश्वास ना तो फाल्यां येतलोच म्हणून. आनी हो आतां बायल तेजी एका घेतली मागीर कितें गॅरंटी आसा. इतके दीस तेणें आमकां सजयलें पळय न्हू ते आतां आमकां तेजेर विश्वास ना. हो तिजो घोव बसला पळय न्हू डेप्युटी सरपंचाचो जमीन तेजेर आमकां आतां विश्वासूच ना. तो म्हणटा कितें आपल्याक आतां वचोन दी फाल्यां म्हणटा बायलेक घेवन येता फाल्यां कित्याक आतांच म्हणटा बायलेक फोन मारून आपय म्हणून हाडला ताका आमी. तांकां रायट हांवें तांकां म्हाजें जें कितें आहा तें तांकां सांगलें ती लग्नाक गेला ती येतली म्हणून. पूण म्हाका हांगा घेराव घालून फायदो काय ना न्हू. हांवें सांगलें फाल्यां सेक्युरिटी आसतलो फाल्यां येता तो सेक्युरिटी सरपंच आसतलो सगळे पंच आसतले तुमचे कितें प्रश्न आहा ते तेंचे कडेन मांडा न्हू. तुमी म्हाका घेराव घालून म्हाजेर आंगार येवन म्हाजी ही लोकांची फायल लायट डिपार्टमेंटाची फायल बिचोली ही काडून घेताले बायलां. हितून म्हाका सांगा लोकांचे हे पेपर्स फाल्यां हेजे टायमाचेर म्हाका हांव कोर्टच्यान खंयच्यान तेंचे डॉक्युमेंट परत करतलो टेस्टींग रिपोर्ट हे सगळे म्हाका सांगा. आनी हांव इन्कम फॉर्म दिवपाक आयिल्लो 2 फॉर्म आहले इन्कम ते दिवपाक आयिल्लो हांव. आनी हे सगळे म्हाज्या हातीनसून फायली काडपाक लागले. हांवें दाखयले तांकां बाय मिडिया तेंचे कडेन आसा व्हिडिओ पळया हितून कितें तरी हांव व्हरता जाल्यार पळया. तांकां फक्त डावट आहा की हांव व्हरता म्हणून. हांव आतां 8 दीस जाले येवंक नासलो एक्चुअली आतां हांव येवंकूच ना कित्याक ती वयताली म्हणून. हांव कितें इमर्जन्सी काम आसल्यारूच येता डॉक्युमेंट दिवपाक येता फक्त आनी बाकीचें म्हाजें काम हितून कांय ना. ग्रामसभेत घेतलेल्या ठरावाप्रमाण लोधाक नोटिसो धाडटली अशें 30 एप्रिलाक सरपंच दिव्य नायकान लोकांक सांगलें. पूण उपरांत तिणें राजिनामो दीत लोकांचे अपेक्षेचेर उदक रकयलें. तिच्या राजिनाम्या उपरांत पंचायतीचो प्रशासकीय कारभार बीबी आयेशा मागोल्डा कडेन येयला. पूण ह्या बोवाळा वेळार ती पंचायतीत हजर नासली. 2 सप्तक जावन गेले. पंचायत मंडळाच्या गांव विरोधी दुबावीत हालचालींक लागून लोकां मदीं तिडक पातळिल्ली पळोवपाक मेळ्ळी. हांव भारतान म्हाका आनी पुर्तुगेजान म्हाका लग्न केल्लें आयज वर्सांची केल्ली तेन्ना पासून पळयता आयज हे पंचायतीक कोणीच हक्क अशें केलें ना कोणीच केलें ना हक्क हें. आनी आयज हेंच्यांनी अख्खो दोंगर आमचो चारां चुन्नां कांडा सगळें आमी विकून करून आमी बिचोले विकूंक वयता आनी आमी पोट भरता. काजी आहा आमच्या रानान लाकूड बडी आमकां त्या रानाचें करत भर आमी लोकांच्या गोरवांक घालून आमी जीव पोसलो वाचयलो. आनी हेंच्यांनी आतां तो अख्खो प्रोजेक्ट हेका दिलो दिल्लीकारांक दिलो. आमी कितें करचेलें आनी आतां हे सायनींग एके चिमचे सायनींग 5 मिनटाचें सायनींग आयज हे आमकां सपोर्ट करूंक तयार ना. आमच्या तळ्या सुखाचे येयले आतां वयरसून उदीक सुद्दां तळ्याक येयना. आमकां सदींच थंय दिश्टी पडटा आमी वाटान वयता. तुमकां इतकी हिंमत जाली पयशे खाया तुमी आमकां तुमचे पयशे कित्याक जाय. आमी पयशाचेर ना तुमचे पयशे तुमीच खाया आमकां तो लोधा नाका आनी कांयच नाका. इतको तुमकां सरपंचांक
सेक्रेटरी सगळ्यांक तुमकां हिंमत जाली खावपाक आनी जेवपाक ते आमचो दोंगर आनी दादागिरी तुमची पयशे तुमी खाता आनी वयल्यान शाणपणां आमकां शिकयता तुमकां खबर आहा ते सय्यदी व्हडली शोकेस घेवन येयली आमी घेवन आमकां नाका आमकां पयशे नाका न्हू सुटकेस घेऊन येयलेलो ती सगळ्या लोकांक खबर आहा पयशे घेवन येयलो तो आमकां ते पयशे नाका न्हू तुजे पयशे घे चल आमचो दोंगर आमकां दी आंतरराष्ट्रीय तणावाचो परिणाम भारतात आयात केल्ल्या इंधन तेल भांगार आनी हेर उत्पादनाचो पुरवठो आनी दरांचेर जावपाक लागला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन जाहीर केलां. गॅस पेट्रोल जपून वापरात ह्या प्रधानमंत्र्याच्या आव्हानांक तेंको दिवपाचो उलो सीएम प्रमोद सावंतान मारला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन घेतलेले निर्णय भविष्यातल्या नियोजनाचेर आनी राष्ट्रहिताचेर आदारल्यात देखून लोकांनी सहकार्य करपाक जाय अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. संवसारीक झुजाचे फाटभुंयेर पेट्रोल डिझल रांदपाचो गॅस आनी आयात केल्ल्या वस्तूंचो जतनायेन वापर करचो अशें आवाहन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केलां. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन कालची जी आपली मॅसेज पुराय देशाच्या सगळ्या लोकांक दिल्या ती मॅसेज क्लियर आसा. सध्या पुराय जगभर कशें करून वता जाल्यार युक्रेन वॉर आनी दुसरे 2 वॉर सुरू आहा आनी 2 वॉर सुरू आसतना आमी काही गोष्टींचेर कंट्रोल दवरपाक जाय. एक म्हणजे पेट्रोलियम प्रॉडक्ट जे आसा पळय ह्या सगळ्या कंट्रींतल्यान येता तो थोडोसो कंट्रोल करप हे गरजेचें आसा. दुसरें इज गोल्ड वीच इज अगेन द फॉरेन एक्सचेंज बरें जाता तशें आमच्या देशांतल्याच पयशे ह्या सगळे भायर वता. त्या निमित्तान आमकां हेजेर थोडोसो जो प्रायम मिनिस्टरान सांगला की फॉलो करा म्हणून म्हाका दिसता आमी सगळ्या जाणांनी प्रायम मिनिस्टराची मॅसेज फॉलो करप हें गरजेचें आसा. कारण जगातली सद्याची स्थिती जर पळयत आसत जाल्यार इन फ्युचर कितें जातलें आमी आत्तां प्रेडिक्ट करूंक शकना. कारण आमी तें जर पळयलें आसत जाल्यार आमी सद्या वेट एंड वॉच जरी आसलें जाल्यार प्रायम मिनिस्टर तेज्या लेवलाचेर जेन्ना उलयता आसत जाल्यार त्यांच्या तकलेंत काही गजाली आयल्या आसतल्यो म्हणून तेंच्यांनी त्यो सांगले आसतल्यो रिगार्डींग द अवर रिलेशन्स विथ द अदर कंट्रीज आनी बाकीच्या संदर्भातल्या. ताची म्हाजी सगळ्या गोंयकारांक विनंती आहा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी सांगलां ते सगळ्यो गजाली ते सगळ्या जाणांनी फॉलो करूं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन येवपी वर्सा भांगराची खरेदी उणी करपाच्या आव्हानाक ऑल गोवा गोल्ड डीलर्स असोसिएशनान प्रतिसाद दिला. असोसिएशनाचो अध्यक्ष प्रमित रायकार म्हणटा हो निर्णय शुद्ध आसा. कोणाचेर कसलेच निर्बंध घातले नात. सध्या भांगरा वेवसायाचेर कसलोच परिणाम जावंक ना पण फुडाराक थोडो भोव परिणाम जावं येता अशें तेचें म्हणणें. This announcement is a patriotic voluntary appeal and not a binding legal restriction. So this appeal is a strategic move to conserve foreign exchange reserves which amid geopolitical tensions in West Asia which led to the increase in gold prices as well as silver prices. So this massive imports gold imports eventually leads to higher import bill and increase in gold prices also increase in import cost. Psychologically, as far as the consumers are concerned, there can be a psychological impact on this decision. Consumers can pause their jewelry sales, and there can be a negative impact also because there are a lot of other industries that depend on the jewelry trade, such as ancillary industries such as gems and stones, packaging industry as well as artisan industry. And there can be footfall in revenue, in GST revenue. But government is more concerned about current account deficit, and as far as the nation comes first, and as far as the national interest is concerned, we welcome the move. Okay, what losses you face? Losses in the sense अजून तेजो इम्पॅक्ट आमकां अजूनय कळपाना इतले बेगीन. सो वी रिक्वायर टायम टू एक्सेस द लॉसेस. म्हणजे कंज्युमर तर तो हे डिसिजन कशें घेता इट ऑल डिपेंड्स ऑन द रेट. सो अजूनय तेजे लॉसेस कशे आमकां जातले आतां इन शॉर्ट पिरियड वी वोंट बी एबल टू settle the losses. So you have to pay the staff salary and all things. There can be some impact on the business because it all depends on the consumers. So how the consumer react to this particular decision. And what do you think that price of gold will increase or decrease this situation? Presently the prices are quite volatile. But there is a possibility of increasing gold prices in future. प्रधानमंत्री मोदीजीन आज स्टेटमेंट केला ते भशेन
आमच्या गोल्डाचे जो इफेक्ट आसा पळय न्ही तो पडपाक शकता. कित्याक चडशे कंज्युमर आतां तेणी स्टेटमेंट केलें म्हणल्यार भांगार घेनाका म्हणून आनी वर्सभरा खातीर तो इफेक्ट पडपाक शकता. कित्याक सगळे आतां आमचे भांगराचे जे बिझनस आसा तो पर्टिक्युलरली शॉप रिलेटेड ना तुगेलो, बट हो बिझनस आसा तो फ्रॉम सारको सकयल्ले हितूंतल्यान ते वयर बसून आसा तुका. म्हणजे भांगार करता जाल्यार तितून तुगे कारागीर आसात तुगेले, मागीर सगळे तुगेले वर्कशॉप असतात कळ्ळें न्ही, तितून कामगार असतात कळ्ळें, तेंचो इफेक्ट पडपाक शकता सगळो कळ्ळें न्ही. हो पूण आतां हो जो इफेक्ट आसा तो आतां इतले बेगीन कळपाचो ना, पूण इट वील टेक लिटल टायम कळ्ळें न्ही. ते बद्दल तुमकां कितें दिसता ह्या हितून भांगराची रेट फुडें हाय वाडटली काय कमी जातली? अशें समज तर हे सिच्युएशन तो पळोवपाक गेले आतां सद्याक तरी 1 वर्स जाल्यार तुगेले आतां प्रायस तुगेले वयर सकयल जायत आसता तुगेली. सो इन मुखार ह्या सिच्युएशनाक तुका भांगराचे प्रायस आनी वाडपाचे चान्सीस अशे आसा चडशे म्हाका दिसता. देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन एक लोकांक आव्हान केलें की त्यांनी जे सध्या गोल्ड जे खरे विकते घेता तेचेर खंय तरी मातशें आळो घालचो आनी कमी प्रमाणात गोल्ड घेवचे. तेका लागून हेजेर आमी चवकशी करपाक लागून मडगांवचे जे ज्वेलरी एसोसिएशनाचे प्रेसिडेंट आसा तेका आमी मेळपाक येयले. तेणें आमकां सांगलें की हे जे डिसिजन आसा ते खंय तरी वॉलंटरी घेवपाचें डिसिजन आसा, तेका कसलेंच बायंडींग ना. तेका लागून लोक कशें हे डिसिजन घेता, लोक हेचेर कितें रिएक्ट जाता, कशा प्रकारे हे जाता तेचेर लोकांचेर डिपेंड आसा. सध्या तेंचें म्हणणें आसा की तांकां व्हडलो ह्या बिझनेसाचेर इम्पॅक्ट येवचो ना आनी तेका लागून तेणें सांगलां की आमकां सध्या तरी कांय इफेक्ट ना. खंय तरी अशी सिच्युएशनां जाली की गोंया भायरूय सिच्युएशनां जाली की खंय तरी लोक पॅनीक जाले आनी मोठ्या प्रमाणान गोल्ड घेवपाक लागले. आनी तेणें आतां अशें सांगलां की हेजो इम्पॅक्ट जो आसा तेंचे फुडाराक तांकां कळोन येतलो, जी तेंचे कामगार आसा तेंची सॅलरी काडपाक जाय, खंय तरी स्लो हेचो इम्पॅक्ट आसतलो. फाटले 4 महिने जाले कोरगांवच्या बांदे वाठारांतल्या नळांतल्यान उदक येना, पूण नळाची बिलां मात टायमार येतात. उदक येना म्हणून सांगपाक गेले जाल्यार खंयचे कडेन कांय ना. सरकाराच्या ह्या अजब प्रकाराक लागून लोक तिडकल्यात. बिलार सुद्दां युनिट बिल येयना, कित्याक मिटरूच चलना उदीक येयना म्हणून. फक्त मिटर एंड येता आनी एरियस घालतात आनी बिलां धाडटात. हा तो मातसो आमकां बरो आहा, तो तरी आमकां मातशें उदीक फोन तरी उखलता, सांगता बाबा ह्या टायमार मातशें सांगून धाडटा तरी तो शारी म्हणून तो मातशें आमकां हेल्प करता हिंगासर. जाल्यार ती कोणूच आमकां फोन उखलीना आनी कांय ना. आमगेर आतां उदकाचे खूब प्रॉब्लेम जाता. पळयात मातशें आमकां कितें तुमी सरकारांनी पळयात मातशें आनी आमचें कितें तरी करात. आमकां उदकाचे प्रॉब्लेम तरी सॉल्व करात आमकां. इलेक्शनाच्या टायमार सगल्यांनी सांगलें उदक घालता आमी, रस्तो करता, लायटी घालता म्हणून सांगलें. आमकां कांयच ना सदां अशें लायट ना आमकां, आमचे रस्तो करिना आनी उदकाचे आतां प्रॉब्लेम केला. आमी कितें करपाचें हिंगा? पाणी आता 4 महिने झालं पाणी नाही आहे. सगळ्यांची फार परिस्थिती हे झालेली आहे बिना पाण्याचं. टँकर मागवावे लागतात आणि भाडं पण बघा किती सुकून गेलेली आहे. पंच मेंबर आहेत उमेश चारी, त्यांना पण हे केलं, पण त्यांनी पाठवतात पण स्वतःच्या खर्चानं पाठवतात. की आम्हाला परत त्यांना सांगायला पण बरं वाटत नाही ना, किती वेळा आम्ही सांगणार. मग ते पाठवून देतात, नाही असं नाही, ते प्रॉब्लेम सॉल्व्ह करायचं आम्हाला पाठवले, पण आम्हालाच आता सांगताना त्यांना कसं तरीच वाटतं की एवढं पण कोणाला त्रास द्यायचा नाही असं वाटतं ना. काहीतरी डिपार्टमेंटनं काहीतरी ॲक्शन घ्यायला. हर घर नल से जल ही सरकाराच्या हेर घोषणेमधली बरीच गाजलेली एक घोषणा. हे घोषणे उपरांत गोंयच्या सगळ्याच न्हंयांतल्यान बरेच उदक व्हांवून गेले. पायपां फुटून रस्त्यावयल्यानय उदक व्हांवून गेलें. पूण हर घर नल से जल पळोवपाक अजुनूय कोरगांवकार आशेल्यात हें परत एकदां दिसून येयलें. तिडक येवपासारकी गजाल म्हटल्यार पाणी ना पूण बिलां मात टायमार दितात. थळाव्या पंचाचेर आपल्या बोल्सांतल्यान दुडू मोडून टँकरी धाडपाची पाळी उदका खात्यान हाडल्या. आमी 10 वर्सां जालीं हांगा रावता, तेन्नाच्यान आमकां एक थेंबूय उदीक ना आनी बील आमकां पयलीं येवन आसलें 0 बील येतालें, आतां मिटर चार्जीस येता आमकां. कितें मातशें पळोवंक जाय आनी मातशें आमकां कितें हांगा फोर्सूच ना. हे कोणाक ते विचारता जाल्यार ते हांगा फोर्स चडना तुमकां म्हणटा वयर उदीक. मागीर बारीकशे येता जाल्यार ते बी बंद जाले आतां. मदीं येताले कितके म्हयन्यान 2 म्हयन्यान एकदा बारीकशे येताले, आतां ते बी बंद जाला आमकां येवपाक. आतां 6 म्हयने तरी जाले आमी फक्त बिलूच भरता आनी कांयच ना. आमी कपडे बी धुवपाक, आयदनां धुवपाक आमी बांयची उदीक हाडटा आनी पिवपाक आमी बिसलरी विकते बिसलरी उदीक हाडटा.
WN आम्ही सगळी हे बरोवन कंप्लीट करून सगळे बरोवन त्याचे फोटो बिटू मारून सगळे आम्ही दिला तरी त्यांच्यानी किती केअर घेऊंक ना वयल्यान आम्ही इथून पंचायतानूच दिलेली आम्ही त्यांच्यानी काय केअर ऍक्शन घेऊन आता पंचायत आमकां 2 महिने झाले मातशे आमकां टँकर्सून उदीक पावता आणि आम्ही केन्ना फोन करता पळय तेन्ना तो उदीक धाडटा आमकां पंचायत त्यांचे हेल्प हा आमकां मातशें उमेशान मातशें आमकां हेल्प केला आमकां तेणे आणि कोणी आमकां PWC तरी कांयच हेल्पूच जायना आणि कांयच तेणी एक्शनूच घेयना आमी इतके कंप्लेंट दिले तांकां वचून आमी थंय वचून मेळ्ळे तांकां तरी बी तेणी कांय एक्शन घेयना हांगा फक्त 10-12 घरां आहात तांकां थोड्यांक कनेक्शन आसा थोड्यांक कनेक्शन ना तरी बी तांकां बी पावना हें उदीक खरे तर दरेक गावात नळ पावप ही फाटीर थाप मारून घेवपा सारकी गजाल निखालस न्हू कित्याक तर गांव आयज वेर रुजल्यात फळ्ळ्यात आनी जगल्यात ते झरी तळी आनी बांयच्या उदकाचेर आयज ह्यो बांयो तळी तळयो आनी झरी काबार केले ते उद्योगपतींच्या आनी बिल्डर लॉबींचे खुस्तार स्वताची बोल्सां आनी घरां बांदलेल्या राजकारण्यांनी देखून न चुकता तुळशीक सद्दां उदक घालपी बायलो आयज म्हणपाक लागल्यात आमकांच पाणी ना झाडांक आनी खंयची घालतली आयकात आमकां पयलीं उदक येतालें नळाक सकाळीं येतालें केन्ना सांजचें येतालें आतां येत ना नळाक उदीक 5-6 म्हयने जाले आमकां टँकर हाडून घालतात कोण हांगा लक्षच दिना मातांच्या वेळार सगळे लोक येतात म्हाका घाला तुका घाला म्हणून आमी आतां पंचाक फोन मारला ते सांगला टँकर धाडटा म्हणून आतां पळय केन्ना येतात पंचाक आमी सांगतात केन्ना केन्ना ना आमकां उदीक येना तेन्ना पण आमकां बरें दिसना ताका परत सांगपाक तो 2 दिसांनी उदीक धाडटा आमकां पण तेचे पयसो घालून तो हें करता अशें आमच्या हांगा हाल जाल्ले आसा आज येताले फाल्यां येताले 15 दीस येयना 22 दीस येयना अशें आमचे उदकाचे हाल जातात हांगा आदी बरें येतालें आतांच येयना उदीक आनी आमकां आतां ह्या वाटेन लक्षय कोण घालिना आमदार आसात ते हे पळयात म्हणटा सगळें मरून काग जाल्या तेंची उदक ना कितें ना हे पळय एक झाड आसा तेचे तशेंच जाल्लें आसा ते झाड आसा तेचे पळय तशें जाल्लें आसा आमच्या उदकाची सोय मातशी बेगीच्या बेगी करात तुमी हांव आमदार आल्लेकरा कडेन मागतां आमचे एकदां उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो तो जेन्ना निवडून येयल्लो तेन्ना आमी ताका सांगलेलें हां म्हणून तो गेलो आपूण सगळो देश कॅप्चर केला आता गोंय कॅप्चर करता म्हणून सांगपी लोधान सरवणा येवन सांगचें आपणें तुमचो गांव कॅप्चर केला म्हणून तेणें सरवण गांवांत मुजरत येवचो बायलां तयारीत रावल्यात आमचो मंत्री इन्स्टिट्युशनल बायस जाला जागे जावपाची गरज आसा सर फर्दीन रिबोलोन सांगलें आमचे सत्ताचे लोक सांगता ते प्रमाणे 3 म्हयन्यान तो लोकांक सांगता हांव 19 जानेवारी 26 जानेवारी 15 ऑगस्ट डिसेंबर हांव कोण मुख्यमंत्री जाता न्हू स्वप्न आसा तेजे स्वप्न केन्ना जाता ती आमकां खबर ना पूण आमी म्हणटात हे चल आमी आमची चळवळ जी आसा न्ही आमी खंय पॉलिटिकल पक्षा मनीस न्ही पक्षा कोण आसतले बट बेसिकली आमचो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा आमच्या राणा कडेन सो टावन चेअरमॅन टावन एंड कंट्री म्हणून तो मंत्री तो चेअरमॅन म्हणून तो आपण हय म्हणटा आनी सरकार म्हणून तो हय म्हणटा म्हणजे आज जालें कितें आमी आमच्या न्यायान कोर्टान एक म्हणटात पर्सनल बायस हे फक्त उरना पर्सनल बायस हे जाला इन्स्टिट्युशनल बायस आतां आमचे कडेन सोसूंक जायना येदे व्हडलें संकट आमच्या गांवाचेर येयल्लें आसा आमी त्या संकटाक सगळीं मेळून सामोरी वचोंक जाय 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्याचेर हो प्रोजेक्ट अभिनंदन लोधाचो प्रोजेक्ट जो येता पळय न्हू तो आमकां इतलो डेंजर आसा आमच्या गांवांक आमच्या फ्युचरा खातीर की थंयसर 1700 प्लॉट येता 300 फ्लॅट आसा भितर स्विमींग पूल आसा ते शिवाय स्विमींग पूल्स आसा ते शिवाय आर्टिफिशियल बीच आसा
आर्टिफिशियल बिचाची आमकां गरजूच ना. आमच्या गांवांत इतले बीच भरलेले आसा की ह्या आर्टिफिशियल बिचाची आमकां गरज ना. की आमचे कितें वयर आसा कितें आसा दुश्मनी आसा सगळे सायडीक काडून आमी आमच्या गांवाक वाटोवपा खातीर सगळीं जाणां एकी कडेन येवन एका आवाजान आमी आमच्या गांवांतसून हो प्रोजेक्ट भायर मारया. आणि आमची ही जाणटी पळय आतां रस्त्यार येवन नारी शक्ती बसल्या ते आयज 35 दीस जाले तांकां रस्त्यार तळमळटा ती वताक पूण कोणाकूच तेंची काकूद येयना. अकॉर्डिंग टू रिजनल प्लॅन 2021 दाखयता एक आनी चलता दुसरेंच. ऑब्जेक्शन तर आमी घालीत आसता. एक धाकलो एग्जाम्पल दिता. हांव रावता पळय थिंगासून चड पयस न्हू. आमच्याच गांवच्या शेतकारांनी बिल्डराच्या खबरांनी येवन खजान विकले. खजान फर्टायल खजान वीच इज फॉर पिसिकल्चर अँड फार्मींग. आनी आयज तो प्रोजेक्ट तर बंद केलोच आमी. मायलस्टोन रिसॉर्ट्स म्हणून आयकलां आसतलें नांव तुमी. आमकां 7-8 म्हयने लागले तो प्रोजेक्ट बंद करपाक. जरी तर आमी केला जाल्यार कोणेंय करूं येता. आमी व्हडलें आंदोलन करूंक ना, आमी व्हडले प्रोटेस्ट करूंक ना, व्हडले मार्च करूंक ना. आमी कायद्या प्रमाणे गेले, डॉक्युमेंटेशन घेतलें, RTI एक्सेस घेतली, स्टडी केले आनी स्टडी करून क्वेश्चन केले. ही जमीन जी विकलेली आसा लोदाक तितूंतल्यान कशी फटींगपणां जाल्या तर तेणें स्टॅम्प ड्युटी भरूंक ना. तेणें चार्जीस जे आसा ते गव्हर्मेंटाक म्हणजे हो फटींग कसो मनीस आसा पळयात. हेणें सरकाराकूय फटयलें, हेणें ह्या गांवांकूय फटयलें, हेणें स्वताच्या आपल्या सख्या भावांक फटयल्यात, हेणें आपल्या समाजाचे आपले चुलत भाव आसात तांकां जो वांटो अर्दो आसा तांकां फटयल्यात, हेणें सरकाराक फटयल्या, हेणें ह्या गांवांक फटयला आनी हेणें ह्या बायलांकूय फटयलें. कारापूरच्या स्थळान शांत जाल्लेल्या दुर्गेक आपल्या मूळ स्वरुपान येवचेच पडटलें. आनी ह्या जे लोकांक साथ दिल्या आनी जेंच्यांनी हो लोधा प्रोजेक्ट ह्या गांवचेर स्थापला तेंचो गोबर ह्या शांतादुर्गेकूच करचो पडटलो. गोंयांत फकत विकासाचो उद्घोश चल्ला पूण त्याचो नेमको फायदो कोणाक जातलो तें कळना अशें सर फर्दीन रिबेलोन सांगलें. अलाहाबाद हायकोर्टाचो निवृत्त न्यायाधीश फर्दीन रिबेलोन गोंयांत चलिल्ली अंधधुंदी पळोवन इनफ इज इनफ चळवळ सुरू केली. गोंयभर पब्लीक मिटिंगो जातात. सरकारान गोंयकारांची जमिनी ताब्यात घेवन गोंया भायले रियल इस्टेटवाल्यांच्या घशात घालपाक कशे तरेन प्रयत्न चलयल्यात. बोल्सां भरपाच्या हेतान जमिनी रुपांतरीत करून व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून कशे लोकांक देशोधडीक लावपाचे यत्न चलयल्यात. त्या विरोधात ही चळवळ आवाज जावन उबी रावल्या. सरवणा लोधा प्रकल्पा विरोधात चलतल्या आंदोलनाचे फाटभुंयेर हे सभेन जागोर केलो. एक नाव कॉमर्साला डेव्हलपमेंट. गोंयांत डेव्हलपमेंट जाय म्हणून हे डेव्हलपमेंट कितें? हे डेव्हलपमेंटाक आमच्या भुरग्यांक सर्वीस मेळटल्यो. हे डेव्हलपमेंटाक आमच्या गांवांक उदरगत जातल्यो. हे डेव्हलपमेंटाक गोंयच्या लोकांक फायदो कितें जातलो हेचेर कोणेंय आजून विचार केलो ना. आनी गोंयांत जाता कितें? गोंयांत चुकलें कितें? आज तुमच्या गांवांत कारापूरच्या गांवांत जाता ते संबंद गोंयभर जाता. चुकलें कितें? आनी आमी हे चूक ज्यो जातात त्यो आमी फाटी घेवपाक जातात की हो या ना? हो आमचो विचार आसा. तुमचे गांवचो हांव आज इशू काडटा कारापूरचो. हे कारापूर गांवांत आज नाव येयलां डेव्हलपमेंट नावाचे. एक डेव्हलपमेंट म्हणटात. डेव्हलपमेंट न्ही, हे फक्त रियल एस्टेट चालू आसा. आनी हो रियल एस्टेट चालू कोण येयला? दिल्लीच्यान एक लोधा म्हणून येयलो आनी सांगपाक लागलो की आमी इंडियन कॅप्चर केल्या आतां गोंयांत कॅप्चर करतात.
हो मारवारी केन्ना कोण कितें कॅप्चर केलें म्हाका खबर ना, पूण हो आज हो आमकां व्हडली सांगता की आतां आमी गोवा कॅप्चर करतात म्हणून. अरे हे आतां सांगात आपल्या कारापूरच्या लोकांक की आमी तुमकां कॅप्चर केलात म्हणून. आमच्यो भयण्यो आज झगडटात आनी जो पर्यंत न्याय मेळना तो पर्यंत आमी झगडटलेत, आमी तुमचे बरोबर आसतले. हे डेव्हलपमेंट, हे लोधा डेव्हलपमेंटा किती चुकला, वॉट इज रॉंग विथ इट. पयली सुवातेर स्वप्नेशान तुमकां जाय ती म्हायती दिल्या. जो आमचो चार्टर आसा न्ही, एक वा दोन मुद्दे सोडून सगळे दुसरे मुद्दे हे कारापूरच्या गांवांत लागतात. पयलो, हो जागो जो आसा न्ही तो आसलो नॉट नो डेव्हलपमेंट, नो सेटलमेंट झोना, म्हणजे हातूंत घर बांदपा जायनासलें. तातूंत आयलो एकलो तुमचोच हांगचोच मंत्री आमचे दुसरे राणे आसात, तेम सोडले, तेमचो जाग घेतलो आनी कारापूर डेव्हलपमेंट आपूण म्हणूंक लागलो आपण सोल ओनर म्हणून. ते आमी इन्कारनात. दुसरो अजिबात कितें, तो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर, कारापूरचो डायरेक्टर, हो मनीस एप्लिकेशन करता कोणाक आपल्याकूच आणि आपल्याकूच परमिशन दिता अंडर सेक्शन 72. आता सेक्शन 72 हायकोर्टान जजमेंट पास केला, आता सुप्रीम कोर्ट आसा, पण सध्या तरी सेक्शन 72 रद्द केला. दुसरो सेक्शन 39A. सेक्शन 39A तोच न्ही कारापूर, तोच मनीस. दोन भाग आसात. एप्लिकेंट आसपाक जाय कोण, कारापूर तेच लोक. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्ड चेअरमॅन कोण, होच मनीस. आणि सरकार कोण, कित्याक सरकार आतां आमच्या जेन्ना सरकार चलयतात न्ही, बिझनेस रूल्स म्हणून आसतात, कोण मंत्री कितें करता. आनी हे बिझनेस रुलांक टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा, आमच्या राणा कडेन. सो टावन चेअरमॅन टावन एंड कंट्री म्हणून तो, मंत्री तो, चेअरमॅन म्हणून तो आपण हय म्हणटा, आणि सरकार म्हणून तो हय म्हणटा. म्हणजे आज जालें कितें, आमी आमच्या न्यायाक कोर्टाक एक म्हणटात पर्सनल बायस. हे फक्त उरना पर्सनल बायस, हे जाला इन्स्टिट्यूशनल बायस. देखून तुमी जागृत जावपाक जाय. सांगपाळ पंचायतीची नवी सरपंच म्हणून पॉलिना आजावेदो वेचून आयल्या. तुळशीदास नायक उपसरपंच जालो. सत्ताधारी पॅनलान सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंताचे उपकार मानले, पूण पंचायत मंत्री माविन गुदिनोचेर खर प्रतिक्रिया दिली. बिनविरोध वेचून हाडली म्हण नव्या सरपंचान सगळ्यांचे उपकार मानले. पंचायत घराचो मुद्दो बेगीन सोडोवपाचो प्रयत्न करतले अशें सरपंचान सांगले. ह्या आदी पंचायत चलताली ती माविन गुदिनोच्या सांगण्याप्रमाण. प्रत्येक बसकेत दादागिरी चलताली, त्याचो सूत्रधारय माविनोच उपसरपंचान सांगले. पयले सुवातेर म्हजे सगळीं पंच मेंबरांक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक म्हाका अनोबज निवडून हाडला देखून. आनी आमचो मेन इशू पंचायत घराचो, ते आमी सगळीं मेळून बेगीनूच तें काम करतलीं. सगळ्यांचे आमचे पंच मेंबर जेणे म्हाका सपोर्ट केलो
म्हणजे सगळ्यात पहिले हांव धन्यवाद म्हणटा. आनीक आज ही पंचायत घडयली. सगळ्यात पहिले दुसरो आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत, त्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. तेणें आमकां मॉरल सपोर्ट दिलो. आनी आमचे पक्षाचे अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे दामू नायक, आमकां जाय तें करपाक आडमेळयलें. आमी पंचायत जे तरेन फाटले 4 वर्सां चलताली आनी ती पंचायत मोविन गुदिन्होची आशिल्ली, पंचायत मिनिस्टराची. ती पंचायत कशी चलताली सगळ्यांनी पळयलां. आनीक आमी दोगूच जाण ओपोजिशन म्हण आशिल्ले, हांव आनी मोरिल्यो. पूण बाकीचे 5 जाणांक दुखयले म्हणटा आसतना सगळे गांवाक हे पळय 2 जाण आशिल्ले, डेरेक वालीस आनी गिरीश पिले, ते एक्टींग सरपंच जावन ही पंचायत चलयताले. आनीक तेणी सगळ्यांक दुखयले आनी आपल्याक हुकुमशाही अशें राज्य चलयताले. आनी ते एवरी मिटिंगेक सांगताले की वयल्यान येयला, मोविन गुदिन्होन सांगलां. आनी आमी तें मानिनाशिल्ले. आनी हांवें पयलीं आमची प्रेस कॉन्फरन्साक सांगलां की हितून मोविन गुदिन्हो आसूं शकना. पण जे फाटले 1.5 म्हयने, आयज बरोबर 1.5 म्हयनो जालो पंचायत उडोवन, जे 1.5 म्हयन्याक आमकां जे तशें वागयल्याक आमच्या एडमिनिस्ट्रेटरान, आमच्या डायरेक्टरान. आनी डायरेक्टर जर कोणाचो हात आशिल्लो ते आतां जवळ जवळ हें जाल्लें आसा, प्रूव जाल्लें आसा की हें सगळें करतालो मोविन गुदिन्हो. आनी जे तशें तेणें आमकां वागयलें, आमी आयची जी पळय पंचायत फॉर्म जाल्या ती गांवचे सांकवाळ विलेजीची, हेजें नांव आमचें विलेज आसतलें, ती मोविन गुदिन्हो म्हणून आसपाना. आमी विलेजी खातीर वावरपा लागून हें आसतलें. कित्याक 30 तारखेर जेन्ना मार्चाचे पंचायत उडयली, विदीन 15 days आमकां नोटीस येयली टू प्रूव इट. 13 तारखेर नोटीस येयली आनी 13 तारखेर व्हिडिओन डायरेक्टराक इन्फॉर्म केलें की बाबा हांगा पंचायतीन, सांकवाळ पंचायतीन सरपंच, डेप्युटी सरपंचाची पोस्ट वेकंट आसा आनी तूं बेगिनाचे बेगीन इलेक्शन घे. पूण हो डायरेक्टर कितें करता, ताका डायरेक्टर वेरी नेक्स्ट डे एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करता, वीच इज इलिगल, अनलॉफूल. डायरेक्टराक खंयच्या प्रोविजनान ते हें दिल्लें ना कायद्यान की एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करपाक प्रोविजनच ना. तो सेक्शन 49 म्हणून घालता आनी 15 तारखेर एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करता. आतां एडमिनिस्ट्रेटर डायरेक्टराक अपॉयंट करपाक जायना. एडमिनिस्ट्रेटर कोणें करपाक जायो? सरकारान, गव्हर्मेंटान, सरकारान. कितें केन्ना करपाक शकता? जेन्ना सेक्शन 49 एब्यूज जाला, म्हणल्यार कितें टायम आवट जाला पंचायतीचो, आमच्या पंच मेंबराचो टायम आवट जाला जाल्यार आमकां डिस्क्वॉलिफाय केल्या. जाल्यार सरकाराक ऑथॉरिटी आहा डायरेक्टराक नोटीस काडपाक की बेगिनाचे बेगीन ते एडमिनिस्ट्रेटर बसय आनी ते नोटिफाय जावपाक जाय खंय गॅझेटीचेर. आतां नोटिफाय जावना, डायरेक्टराक कांय ऑथॉरिटीज ना, ताका कोणें डायरेक्शन दिलें? आतां हें मोविन गुदिन्हो खबर ना, पंचायत मिनिस्टरा खबर ना, कोणें डायरेक्शन केलें इलिगल एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करपाक? आतां तो घालता आसतना सेक्शन 49 सांगता, कोण डायरेक्टर सांगता सेक्शन 49 घालता आनी एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करता. सेक्शन 49 कितें सांगता? फक्त ही कॅन सबस्टिट्यूट सरपंच. तो सरपंच म्हणून तेणें एक्टींग सरपंच म्हणून बसोवपाक जाय. आनी हांगा कितें जालें, पंचायतीक संवय जाल्ली आसा एक्टींग डेप्युटी सरपंच. आयज हांव एक्टींग ना, आयज हांव डेप्युटी सरपंच म्हणून म्हाका इलेक्ट जाल्लो आसा. हांगा एक्टींग ना, एक्टींग म्हणून पोस्टच ना. तो कोण करता? डायरेक्टर. ताका एक्टींग म्हणून सरपंच बसोवपाक शकतात, वीच इज इलिगल. आतां तें जालें, परत डायरेक्टरा फोंडा घालता. पळय हो डायरेक्टर जायचो पळय महादेव आरांदेकर, तो जेंटलमॅन. तो पयलीं डेप्युटी आमचो हें आशिल्लो, कोण डेप्युटी कलेक्टर म्हणून ताणें काम केल्लें. पूण ताका फोंडाक घालपाक वयल्यान कोणाचो तरी आशिर्वाद आसा आनी कोण तो आतां कळटा. अशें जावपाक जायना की फाल्यां ताणें खंय तरी नोट बरयलो आनी थंय मंडळीन वचोन जीव दिलो, तें नांव कोणाचें बरें तेजेर आसतलें. हांव मोविन गुदिन्हो सांगपाक सोदतां, तूं प्रेशरायज करनाका तांकां. मडगावच्या न्यू मार्केट एरियेत भिकारी आणि रस्त्या कुशीची अतिक्रमणां वाढल्यात. ह्या बेकायदेशीर अतिक्रमणांचेर कारवाय करात, वेपाऱ्यांनी मागला. ह्या मार्केटांतलो एक वेपारी गोपाळ नायकान ह्या संबंधात पोलीस कागाळ केल्या. तो सांगता ते प्रमाण पिंपळकट्टा वाठारात रस्ते कुशीक बेकायदेशीरपणान स्टॉलां उबी केल्यात. थंय गर्दी जाता, येरादारीचेर त्याचो परिणाम जाता. फाल्यां PIक फोन मारलेलो, कित्याक एवरी टायम हांगा पळय भिकारी बसतात पळय ती 5-6-7 जाण सुमार हांगा भिकारी बसतात आनी एक ती बायल बसता, सगळे आपल्या आयदनां सुद्दां घेवन आनी हांगाच ते जेवण जेवता आनी ते सोरो घेवन पितात. आनी तुमी सकाळीं सोमारा आयल्यार कळटलें तुमकां कितें, आनी ती कशीच सांगल्यार हालनाका हांगसरली.
तें जालें आनी दुसरें 7 सुमार पळय जो थंय बाजार भरता म्हळ्यार सगळे गांधी मार्केटांतले जे पळय वेपारी आसा ते आमी हे फ्रुट्स घेवन सगळे थंय बसतात. बरें कोणें तर हें काडलें मोटरसायकल काडली जाल्यार ताका तें परतें लावपाक दिना आनी दादागिरी करता. तेवूय हांवें पयर पियाक सांगलें तेंच्यानी काल गाडी धाड आमी 8:30-9 जाले म्हणटकीर तुमी मागीर हांगसरले आमकां लायन क्लियर कर 7 हांगा बसता आनी हांगा रोड बंद करता. म्हळ्यार तेंच्यांनी कालूय तेंच्यांनी ड्रायव्ह घेतला आतां 8 दीस जाले ते ड्रायव्ह घेता. आयजूय पियाक फोन मारून सांगलेलो आयज मंगळार म्हणटा व्हडलें कांय ना पूण सोमाराक इतली हांगा लूट पडटा. हांगा तुमी हांवें ऑलरेडी फोटो धाडल्यात ताका कोण कशें करता आनी बुरशेपणां करतात लोकांक सामके त्रास करतात आनी येवन इतले दारान बसतात आनी एकटे हांगाय बसता आनी एकटी बायल ती हालोवंकूच ना. ते गेल्ल्या फावटी ते घेवन वयतकीर सोडटकीर ती परती येवन हांगा बसतात. ताका लागून आयज ते परते हें करपाक येयल्ले हांगा. कुडतरीच्या रॅली स्टॉलच्या वाठारात रायतोळे तळ्यांतल्यान ताज्या नुस्त्याचेर शेतकारांनी ताव मारलो. खाणे करून ह्या तळ्यात नुस्तें पोसलां. कुट्टरीचे शेतकार सांगतात 4 वर्सां जालीं ह्या खाण्यातल्या नुस्त्याक घेवन कोफुसावां जातालीं. शेतकारांनी 1.5 लाख जमोवन खाणे केले. नुस्तें बरेंच मेळ्ळें. शेतकारां मदीं तें वाडटलें अशें धादोशी जाल्ल्या शेतकारांनी सांगलें. खावपाक वताले 1.5 लाखा आपूण मान आनी आतां तें 1.5 लाखा म्हणलें हांव घेता आमी सगळे घेताय वयर सायडी शेतकार सगळे घेताय म्हणून सांगिल्लें आनी आतां आमी वयर सायडी शेतकारान सगळ्यान गेलां आनी भरपूर नुस्त्या सारकें चडो नुस्त्या आनी आतां आमी कितें करतले सगळ्या लोकांक बिका दितले जायत दिलां नुस्तें आनी जायत पडलां नुस्त्या हें सगळें आमी वयर सायडी शेतकारां आनी कोण सकयल सायडी पासून शेतकार येयले जाल्यार तांकां पासून आमी सारकें सवाय भितर दितले आमी नुस्त्या आनी सगळें आतां हांव आमगे MLA को मागोता आमगे हें सगळें ताऱ्यार उडोवचें म्हूण कित्याक 4 वर्सां जालीं ही झगडी जावपाक लागल्या पूण आतां येत्या वर्सा पूण आतां MLA सारकी कोण दित म्हूण सांगिलां चोया हांव मागोता MLA कडेन हें कोण दिचें म्हूण बाकी सगळें सारकें. केस कसो नुस्तें पडलें नुस्तें म्हणल्यार आमगे केरी पडल्याय केऱ्यो मागीर काड्डुवां माचिकाले किलापियो मोड पडल्याय सारक्यो आनी चिकाले माचिकाले हय आनको बी मारपाचो येते आयज आमी आनको पुतून मातले आहा तें म्हणल्यार ओके आमी शेतकारांक अशें करून चोयतले कितें जाता तें भायर थोडे इकले जाल्यार इकतले पूण आमगे भुरग्यांक सगळ्या भुरग्यांक शेतकारांक खावपाक आमी दितले. आमी पयले उलयले आखेच कितें मेळटा कितें पयशे 1.5 लाख आहा तो आमी त्या नुस्त्या काडटले आनी उरलो सगळे पयशे आमी सगळे उरलो आनी इकपा अशें करून चड हें ना पूण आमी सगळे शेतकारान हें नुस्तें खातले आनी कितें उरलें तितूलें पूण आमी सगळे शेतकारां हाडटले आमी आनी हें कांय करपा ना आम प्रॉफीट बी कांय ना कित्याक आमी सगळे शेतकार आतां माल तें सगळे शेतकारांनी मारलां हें नुस्त्या. धुळेर म्हापशेच्या स्टेडियमात प्रीमियर लीग नेक्स्ट जेन प्रशिक्षण चल्लां. पुराय भारतांतल्यान 30 फुटबॉल प्रशिक्षकांक ट्रेनिंग मेळटा. थळाव्या प्रशिक्षकां बरोबरच तरणाट्यांक बरी ट्रेनिंग दिवपाच्या हेतान हो उपक्रम हातात घेतला. फुटबॉल ट्रेनिंगे बरोबरच हेर तासांचे बाबतींत गायडन्स दितले अशें मुखेल संचालन अधिकाऱ्यान सांगलें. Oscar Foundation has been founded some 15 years ago by Ashok Rathod. He is a founder and he has built the organization based on his own lived experiences. He comes from a very underserved community, fisher folks community, and he learned that sports has incredible power of change, and what he started with just 18 children today has reached out to more than 20,000 children per year. In Goa, we started the program across 7 schools. Currently, we have 1,200 children in the program, and they provide weekly football and life skill sessions. So we believe that football has great power for change, and what we do is through football we teach them life skill lessons. For example, decision making, communication, creative thinking, self-awareness. All these things are built in the football lessons. We also talk to them about gender and gender issues and how to become more and more inclusive in their behaviors. And so all these lessons come from the ground. And we today, with the 1,200 children, we have almost 55% girls in the program, which is a huge achievement because girls are not necessarily playing football, right? So it's because of these programs like Premier League, the Next Gen coaching platforms that provide these girls and boys necessary skills. So here you will be seeing only 27 children, but these 27 young people, these 27 young people will go back to their communities and teach more than 2,000 children these programs, the skills that they are learning here. And that's how we want to build momentum across Goa.
we hope that we can reach both North and South Goa in the coming year. When we're talking about youth, are we talking about players or are we talking about the coaches? Because this is a grassroots coaches. We haven't seen players. Okay. We haven't necessarily seen players. But what I do think with the young coaches that we've seen that there is a support mechanism in place. So for us, it's very important to see that they have confidence. They have the ability to take things on board and learn. I think sometimes when you work in countries when there's translation difference, that can sometimes take longer. So we have got some people who don't necessarily use English as their first language in Goa, but we've got support mechanisms in place. So sometimes those little things take a little bit longer. But you can see from today what you've observed, the coaches have taken it on board and they're actually putting it into practice, which is fantastic for us. Yeah. So the Premier League Next Gen Coach, is a new initiative we've just launched. It builds on what we've done in India over the last 18 years. Which is the primary skills, the primary stars, premier skills, and the community coach development program in India. So it's really based on the learnings and methodology of these three programs put together. So it's really a far improved version of that. This session over the last 3 days with the Oscar Foundation, we're really working with their young leaders to empower them, upskill them, so that they can start having more transformational impact at the grassroots levels with the kids at the Oscar Foundation. So I think based on the conversations I've had, not just with the coaches but also with the young leaders from Oscar, I think they're really enjoying the sessions, and they've gained a lot in terms of communication skills, leadership skills, and just general how to get kids to come out and play better football. Any specific reason to come down to Goa? So Goa is obviously a key football market in India. It is fundamental to our growth in this country. Basically, Oscar's got a big program in Goa themselves, so we want to come in. We're also coming here on the back of our partnership with the Dream Sports Championship, which is concurrently happening, which is the Elite Under-16 Championship, part of the AIFF U16. We had our elite coaches over there in the first week, working with the Elite Academy coaches, and therefore we thought we can complement that nicely with this community activation in Goa. I've been working in Indian football for about 18 years, in 2008 as a journalist. I had a stint as a player agent, and I've been working with FC Goa and their grassroots program since 2016. So about 10 years with grassroots in Goa. Okay. So what has been your experience being part of the Next Gen Coach programming? It's great. It's always exciting to be working with a brand like the Premier League. The great part is they teach you so many new skill sets. It's amazing to work with very talented coach educators. The sessions are fun, inclusive, everyone's a part of it, so it's always nice. Especially now that we have a bunch of Goan coaches to be working with, it's always better. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.